वास्को शारान बटक्या कुत्र्यांचो भंय लोकांक पडला। बटक्या कुत्र्यांची संख्या वाडल्या आनी आतां हे कुत्रे लोकांचेर अटॅक करूंक लागल्या। दोग चार जाणांक कुत्रे चावपाच्या घडणुको घडल्या। अशें चारू उरलें जाल्यार लोकांक रातचे वेळार घरा भायर सुद्दां भोवंक भिरांत म्हणून थळावे उलयले। कुत्र्यांचें प्रकरण हाता भायर वचचे पयलीं सरकारान कितें तरी उपाय येवजण करची म्हणून वास्कोचे नगरसेवक विनोद किंडलेकार हांणी मागणी केली। खूब खूब केसी वाडला, म्हणजे एवरी डे एक तरी मनशाक अटॅक करता, ते पांयाक घास मारता जाल्यार जांगेक घास मारता। सो भुरग्यांचे म्हणून तूं व्हडले हे आतां कित्येक म्हाका दिसता 2-3 म्हयने म्हाका दिसता दिसाक तरी 2-3 लोकांचेर ते घास मारता, ते कुत्रे स्ट्रेट वॉक आसा 2-3 लोकांक तरी अटॅक करता ते आनी तांकां जखम करता ते। सो हे खंय तरी बरें दिसना पळोवपाक। आतां कुत्रो एक स्ट्रेट वॉकूय कित्याक तुका वळखीचो आसलो, आमचे हांगा येयना ते, कित्याक आमी ते सदांच त्या वाठाराचे जाल्ले आसा, रातचे वयता थोडी, पूण आमचेरूय केन्ना रातचे घरा वयता वयता ते अटॅक जंप मारता गाडयांचेर बी। सो आमकां खंय खंय तर घरा वयताना जतनाय काय घेवपाचें पडटा मोटरसायकल चलयताना, नाल्यार आमी खंय तरी पळोवंक शकता कुत्रे घास मारूंक तो सालवार करपाचो काय मोटरसायकल कंट्रोल करपाचो, ह्यो इशू आहा। आनी बायलां बिलां जाल्यार बायलांक तशींच भुरगीं ते घेवन वयता पळय धाकटी, तेन्ना तांकां ह्यो इशू मोठो आहा जावन आसा, कितें अशी जखम जावंक शकता की तांकां घासूय काडूंक शकता आनी मोटरसायकलसून पडल्यार मरणूय पावूंक शकता। सो असले केसी वयर येयलेले आमच्या वाठारांत। सो खंय तरी हे ऑथोरिटीचे एनिमल पिपल्स फॉर एनिमल आसता पळय, तांच्यानी खंय तरी हेचेर सरकाराक मेळोन नाल्यार आनीक कोणाक ऑथोरिटीक मेळोन हेचेर सुटाव करपाची गरज आहा, नाल्यार फुडें हे आमकां घातक जावंक शकता आनी कुत्रे फाल्यां लोकांचो जीव घेवंक शकता अशे केसी जाल्लेले आहा। सो हे फुडें जावचे न्हू हेचेर खंय तरी चिंतपाची गरज आहा। इतलोच हांव लॅटर सीओ करपाचो, लॅटर रिगार्डींग द स्ट्रे डॉग्स तांकां लॅटर ऑफिशियली दिवपाचो हांव, हें की हेचेर मातसो मुन्सिपाल्टी थ्रू कितें तरी लक्ष घालचो एज अ कॉन्सिलर म्हूण, कित्याक आमच्या वाठारांत अशें जे कुत्र्याचे आयज भंय पडलो तेजेर खंय तरी लोकांक लोक पर्सनली आपले विचार मांडटा म्हाजे कडेन, पांडे बाब कितें केलां स्ट्रे डॉगाचे, कितें तूं फुडें कितें एक्शन घेता, कितें रातचे आमकां येवपाक भंय दिसता, लोक बिजनस करून हॉटेल बंद करून आमच्या वाठारांतले लोक घरा येता तेन्ना तेंचे आंगार लोक जे स्ट्रे डॉग आसता तेंचे आंगार अटॅक करूंक वयता। सो ते इमिडियटली रातचे म्हाका मॅसेज करता, पांडे आयजू येयले कितें केलां तूं। सो ह्यो म्हाका फुडें आतां एक तांकांय आन्सर करपाक जाय म्हाज्या वाठारांतल्या लोकांक की आपूण अशी अशी एक्शन घेतला रिपोर्ट केला। सो हें हांव हें ऑफिशियली लॅटर सीओ आनी सीपीक आमच्या दिवपाचें मुन्सिपाल्टी की तेंच्यांनी हेचेर मातशें लक्ष घालचें म्हूण। आयज म्हाका निवाडार वयता आसतना गोडावना कडेन वयता आसतना कुत्र्यांनी अटॅक केलो आनी अटॅक करून म्हाजो कुडको काडलेलो पांयाचो। हांव मातशें मागता सगळ्यांक कितें तरी करपाचें कुत्र्यांक लागून, नाल्यार हें सारकें डेंजरस आसा। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को।